हय पोस्ट बेलाचो व्हिडिओ म्हजो पब्लीक आउटरीच प्रोग्राम जो आशिल्लो आमचो आवाज विजय थंय म्हाका हो व्हिडिओ दिल्लो हो हांवें व्हेरीफाय केला आनी हो हावजान रेस केल्या नंतर मुखेलमंत्र्याक धाडल्या नंतर हांवें हो अपलोड केला. हावज रुल्सान ते कंप्लीट क्लियर आहा. परमिशन ऑफ द हावज वॉज टेकन बिफोर द व्हिडिओ हॅज बीन अपलोडेड. सेकंड तो व्हिडिओन कितें दाखयता की नोकऱ्यो पोस्टल म्हळ्यार वयल्या इंजिनांनी नोकऱ्यो पयशांनी विकत्यो घेवंक मेळटा हें एक जाता. हांवें इशू कित्याक रेज केला हे करप्शनाचो म्हणून मेन इशू हांवें रेज करूं ना. हांवें इशू रेज केला गोंयांत पोस्टल सर्विसीस जे लेटर सर्वसामान्य मनशाक रेजिस्टर्ड एडी लेटर पावपाक जाय हें पावना जालें. हें कित्याक पावना ताजेर जर इन्क्वायरी करूंक गेली जाल्यार अशें कळ्ळें की 50 भायले महाराष्ट्रीयन लोकांक हाडून गोंयच्या लोकांच्या जाग्यार तांकां नोकऱ्यो दिल्या. जे लोकांक गोंयचे कांय हिस्ट्री आनी जॉग्रफी कांय खबर ना ते व्हरून ती लेटरां घेवन घरा कडेन वतात. जी लेटरां घरा व्हरपाक हें एलावड ना आनी ही कंप्लीट म्हळ्यार सर्वसामान्य गोंयकाराक जी सर्वीस मेळूंक जाय आशिल्ली ती सर्वीस कंप्लीट डिजरप्ट जाल्ली. हाजेर इन्क्वायरी केल्यार अशें कळ्ळें की हांकां 40 जाणांक काडून 50 जाणांक महाराष्ट्रा सर्कल म्हणून भायल्यान त्या लोकांक हाडले. हे लोक मुखेलमंत्र्या म्हऱ्यांनी पयलीं गेल्ले. 2दा सांखळे ताका रविंद्र भवनात मेळ्ळा, एकदां महालक्ष्मीचेर मेळ्ळें. ताणें बी तें एडमीट केलें. ताणेंय सांगलें की आपूण सिंपथेटीक आसा आनी आपूण फुडें कितें करूंक सोदता तें सांगलें. पूण हांव फुडें कितें करता ताजेर इंट्रस्टेड ना. म्हजो आग्रह आहा मुखेलमंत्र्याक की हे 40 लोकांक जांकां काडल्या तांकां तुमी न्याय दिया. डबल इंजीन सरकार म्हणून येदें व्हडलें उलयता ते 40 सर्वसामान्य गोंयकारांक जर न्याय दिवंक शकना जाल्यार कसलें डबल इंजीन. आनी आयज सेकंड डे जालो सर, टायम गावलो हे बीन विशय मांडपाक तुमच्या कडेन. पळय टायम म्हळ्यार प्रश्नान आमकां प्रश्न आमचे येत ना. सो जें कितें येता कोणाचें ताजेर आमी तें कितें तें करतात. आज म्हादयचो इशू आशिल्लो. म्हादयचो इशू म्हजो प्रश्न नाशिल्लो, प्रश्न आशिल्लो रेजिनाल्डाचो. पूण हांवें जो पॉयंट करूंक जाय आशिल्लो की 3 दीस पयलीं म्हळ्यार 19 तारखेक प्रुडंटान जें दाखयलेलें ताजेर फुडें एक्शन कितें जाली. सरकार न्हिदला काय जागो आहा. आतां नवो चीफ इंजिनियर आयलो. हे चीफ इंजिनियरान कंटेम्प्ट नोटीस धाडली सुप्रीम कोर्टाक की तांणी ते नेर्से म्हणटा थंय पायप मेकींग फॅक्टरी घाल्या. ताणें बंडुराचें उदक काडून कळसान घालपाक पायप घालपाक सगळी तांची प्रक्रिया तयार जाल्या. हें सरकारान सुप्रीम कोर्टाचे म्हळ्यार कांय करूंक ना. आनी सो मागीर म्हाका अशें दिसलें की तो हावस कमिटी आसा तातूंत अर्थ कितें तातूंत आमी कित्याक रावप. म्हाका हांव डिमांड्साक हो इशू काडटलो आनी जर म्हाका प्रॉपर एश्युरन्स मेळना जाल्यार हांव हावस कमिटींतलो भायर सरतलोच. कित्याक असल्या हावस कमिटीन आसून जंय आमी आमच्या म्हळ्यार आमची जिवनदायिनीक जर आमी न्याय दिवंक शकना जाल्यार हावस कमिटीन आसून आनी कितें फायदो. आमी सगळे गेल्ले की आमच्यान कितें करूंक जाता जाल्यार पळोवपाक. पूण तर कांयच करूंक शकना आमी जाल्यार रावन कितें फायदो. भायर सरल्यार बरें. सिवेज कॉर्पोरेशनचें बरें डिस्कशन जालें तें मातसो बरें इफेक्ट जातालो. कितें आन्सर आतां सिवेज कॉर्पोरेशनान एक मेजर इशू म्हणटा कितें आहा पळय जितल्यो सर्विसीस अबव द ग्रावंड आहा तितल्योच सर्विसीस आतां अंडर द ग्रावंड वचपाक लागल्या. सो सर्विसीस अंडर द ग्रावंड खंयच्यो आहा. एक आहा ती पावर अंडरग्रावंड केबलिंग जाला खूब कडेन जाता जावपाची गरज आहा. दुसरें म्हणटा ती सिवरेज म्हणटा ती जंय सिटी डिवेलप जाता. आतां फॉर एग्जाम्पल फातोर्डा हांवें जेन्ना मनोहर पर्रीकारा बरोबर सरकार केल्लो तेन्ना 300 कोटी रुपयाचो अंडरग्रावंड सिवरेजीचो प्रोजेक्ट म्हळ्यार नॉर्थ मेन सिवरेज ट्रंक पायपलायन म्हणटा ती हांवें कॉमन मिनिमम प्रोग्रामान घालून हांवें ताजें काम सुरवात केल्लें आनी काम तें सोंपलांय बी. सो सिवेज गरजेची. पूण सिवेज जर सारकी जायना म्हळ्यार लोकेशन म्हळ्यार लेवल सारके काडले जायना वचना ओ दुसरी खंयची एजन्सी भितर वचून ते फोडटा. आतां पयर फातोर्डा जें जालां 149 जाग्यांचेर मॅन होल फोडले दुसरे एजन्सीनी येवन. सो एक वेबसायट आहा जी एक्चुली अंडर द ग्रावंड मॅपींग करून दवरलेलें आहा. पूण गोंयचो ओन सरकार आपली ओन वेबसायट वापरता. हें हांवें मुखेलमंत्र्याक दाखोवन दिलें कशें तें. सो म्हजो सरकारा कडेन एक आग्रह आहा की तुमी जमनीचे पोंदा जें कितें वतलें ताजेर खूब इंट्रस्ट घेया. कित्याक आतां अडानीची गॅस आयला, केबल म्हळ्यार इलेक्ट्रिसिटी केबल आयल्या, फायबर ऑप्टीक केबल अंडर द ग्रावंड वता. मागीर अश्यो सगळ्यो युटिलिटीज जर जमनीचे पोंदा आहा जाल्यार जमनीचे पोंदाचो प्लॅन इतलोच गरजेचो जितले जमनीचे वयले प्लॅन आहा ते.
आनी ताका सरकारान म्हत्व दिवचें हें हांव प्रेस करतलो डिमांड्साच्या वेळार प्रेस करतलो. आज दिगंबर कामतीन उलयतना करताना सांगलें की ओपोजिशन सुद्दां आमदार आसा ते सीएमा कडेन वयता आपली कामां करून घेतात म्हणून सांगलें आनी तेजेर कितें म्हणटा दिगंबर कामतीन म्हजें नांव घेतलें ना ना सो हांव सीएमा बरोबर गेला जाल्यार केन्ना गेला तो सगळ्यांक कळ्ळा. हांवें डायरेक्ट हांव सांगता हांव उलयतां हांव वचूंक ना ताजे म्हऱ्यांत फोनार उलयलां 2-4 केसीन. फॉर एग्जाम्पल हें जें सिवरेजीचें फुटलां तेन्ना बाय नॉमिनेशन एक गोंयच्या कॉन्ट्रॅक्टराक काम दी म्हणून हांवें फोन करून ताका आग्रह केल्लो ताणें तें केलां. आनी आमचें तें अशें लिपून बिपून तसलें कांय नासता कितें आहा तें क्लियर आहा. म्हणून ओपोजिशनाच्या आमदारांचो कायदो म्हणटा लोकांच्या कामा खातीर वचपाकूच जाय. आपलीं कामां आसता आनी आपल्यो जर डिली कितें आहा जाल्यार त्यो दिगंबर कामतीन एक्सपोज करूंक जाय कोण करता ताणी. अवॉर्ड मेळ्ळे पण जी सिटी आहे पळय तशें कमर्शियल पाटो थंयसर सुद्दां सिवेज सगळे ना ना भायर पळय ते सगळे गोंयाक हो इशू आहा. हांगा तूं मे करपाचो इशू न्ही हो हें कोणें BJPच्यान हें चूक केल्या हें पयलीं कोणें हें हांव म्हणूंक सोदना. पूण एक याद आसतली सुर्याकूय याद आसतली की श्यामाक हें हो आमचो बाबू नायक बोवाळ म्हणटालो म्हणून कितें म्हणटालो की ती जी घाल्या तातूंत घोटाळो जाला म्हणून. आनी तेन्नाच्यान तेंच जाता. हांवें प्रश्न काडला कितें की शेतकऱ्यांक जांची शेतां पेड्ड्यार जालीं तांकां कॉम्पेन्सेट कोण करता काय म्हणून. आतां हांवें ते सिवेज कॉर्पोरेशनाचे MD आपयल्लो खन्ना म्हणटा तो म्हणटा हम सब ठीक कर रहा है ये कर रहा है. हांवें म्हणलें वो सब ठीक ठीक है पर खेती का क्या करते हैं कौन कॉम्पेन्सेट करेगा उनको ते मेन न्ही करता है कितें तांचे शेतांक गेल्या शेतान तुमचे भितर कितें भितर गेलां कोण जाणा. तांकां कॉम्पेन्सेट करपाची गरज आहा. आनी हे हो जेन्ना इशू PWD डिमांड जातले तेन्ना हांव तो आनी फुडें सर तुमी आयज स्पीकर सराक मेळ्ळे कितें विशय आहलो? स्पीकर सराक हांव मेळिल्लो बाब विरेश बोरकारा बरोबर. आमी एक कॉलिंग एटेन्शन जॉयंट घाला. चड करून हे MDR म्हणटा ते म्हणल्यार 4,500 गोंयची नोटिफायड घरां 3,000 घरां सावथ गोवान 1,500 घरां नॉर्थ गोवान आनी 4,500 घरां आनी बिजनस इस्टॅब्लिशमेंट चड करून बारीक लोकांचे बहुजन समाजाचे MDR प्रोपोज्ड MDR अलायनमेंटान काबार जातात. हो इशू हांवें काल काडिल्लो एक एडजर्नमेंट मोशन मूव करून. होच इशू बाब विरेश बोरकारान काडिल्लो एक 0 आवर मेन्शन करून. सो आमी ते 0 आवर मेन्शनाचो हो इशू न्ही हो एक बरो व्हडलो इशू ज्या इशूचेर सरकारान कितें तरी लेजिस्लेटीव मेकॅनिझम नाल्यार एडमिनिस्ट्रेटीव ऑर्डर हाडून इंटरवेन्शन करचें पडटलें. हें करपा खातीर आमकां हो इशू जॉयंटली आमी घेवंक सोदतात एक कॉलिंग एटेन्शन मोशन म्हणून. आनी दोगांयनी आमी एक जॉयंट कॉलिंग एटेन्शन मोशन हे इशूचेर आमी कोर्डिनेट करून आमचे भितर गोंयचे आनी गोंयचे जनते खातीर हें केल्लें आहा. सो आमी हांव सारको क्लियर आहा की सगळे लोक गोंयचे म्हणटात आनी तुमी जर्नलिस्टूय म्हणटात की ओपोजिशना भितर कोर्डिनेशन वाडपाक गरज आहा. वाडपाक जर गरज आसा जाल्यार अशे जे गोंय स्थानीक पक्ष आहात चड करून स्थानीक इश्यूज जे आहात थंय आमी एक जावन लोकांच्या बऱ्या खातीर आमी बरोबर झगडूचें पडटलें आनी बरोबर इश्यूज रेज करचे पडटले ताजे खातीर आमी तें केल्लें. थँक्यू सर.